स्टँड तुवें केन्ना बंधाऱ्याचें काम फातर्डा मतदारसंघात लोकांनी ओपोज केल्लें आयकलां? हें कित्याक आयकूंक ना? कित्याक डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट म्हणटे लोकांक जाय तें करप हें एक लोकप्रतिनिधीचें म्हाका दिसता कर्तव्य जावन आसा. आतां जंय प्रायवेट बेनिफिटा खातीर कामां जातात ती पसून व्हडलीं कामां 280 कोटी 280 कोटी म्हळ्यार सादें न्ही. 280 कोटीचें काम आनी ते कामाक लोक ओपोज करता कित्याक लोकांक कांय फायदो ना. हाजो अर्थ कितें? हे 280 कोटी कोणाक तरी प्रायवेट बेनिफिटा खातीर सरकार मोडटा. सो सरकाराक म्हजो डायरेक्ट दोश आहा की सरकार लोकां खातीर ना, सरकार आपल्या खातीर आहा आनी काम एक कडेन करप आनी इम्प्लिमेंटेशन दुसरे कडेन करप. हाजो अर्थ कितें की हें एक स्कॅम आनी ही असली स्कॅमां ह्या सरकाराचे कार्यकाळान स्कॅम अ डे सरकार दिसाक एक स्कॅम जाता आनी लोक भायर येतात. लोक भायर येवन पसून सरकार सुदारता कित्याक सरकाराक मत मारिल्लो आहा की आमचे सोडून देर इज नो अल्टरनेटीव. टिना फॅक्टर म्हणटा तो अशें तांकां दिसता. हांव मागता लोकां कडेन एकवट ज्या एकवटान युनिटी मॉलाक ओपोज केलो त्या भशेन सगळ्या कडेन गोंयांत लोकांनी उठपाची गरज आहा. जागृत गोंयकार जेन्ना उठटा तेन्ना सरकाराची कशी फुट्टा तें आमी पळयल्लें आहा. ते पडते जावपाक गरज आहा. जो हो टेंडर जाल्लो आसा तो सर 3 वर्सां पयलीं जाल्लो अशें दिसना तुमकां? आतां परत हांवें जेन्ना थंय आमचो आवाज थंय मिटींग घेतिल्ली कुडचड्यार तेन्ना म्हजे म्हळ्यार लोकांची ही समस्या आयिल्ली आनी हांव इश्यू रेज करपाक नाशिल्लो असेंब्ली. म्हाका दिसता लोकांक प्रोजेक्ट नाका तो अननेसेसरीली सरकारान तो करप आनी 280 कोटीचो प्रोजेक्ट कोणाक सांगनासतना जेन्ना सरकार करता तेन्ना तरी समथींग अमीस कितें तरी घुसपलो. कित्याक येदेशे 2 पयशांच्या कामाक पसून येदो व्हडलो इव्हेंट करतात. येदो व्हडलो 280 कोटीचो प्रोजेक्ट तेन्ना सांगनासतना करपाक लागतात आनी पुलीस प्रोटेक्शन घेवन जेन्ना करूंक लागतात तेन्ना कितें तरी घुसपलां आनी कोणाक खंय तरी गजकरण आहा, खंय तरी स्कॅन्डल आहा, खंय तरी कारस्थान जाल्लें आहा हें सिद्ध जाता. तुमचो सपोर्ट आसतलो फूल तांकां. लोकांक थँक्यू. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.